एलपीजी सिलिंडर जे आसा तेंचे अंडरवेट जाले आनी तेचे जे रॅकेट आसा हे सांकवाळे गांवांत हांगा पिकअप व्हॅली म्हणटा पळय थंय सापडले. एक इक्विपमेंट जो यूज करता की सिलिंडर ट्रान्सफर करपाक म्हणल्यार तो सिलिंडराचे दुसरे हितून घालपाक खाली आसा तितून घालपाक आनी ते सिलिंग मारता ती परत विकता. ह्याचो जो इश्यू आसलो हेच्या पयलीं आमी रेज केल्लो हो विधानसभेत वचून सांगलेले की बाबा अशें घडटा म्हणून. पूण ही वेविंग मशीन हे प्रत्येक जो व्हेकल आसा हे व्हेकला वांगडा आसपाक जाय, त्या व्हेकलान थंय मेजरमेंट घेवपाक जाय, ते मेजरमेंट घेवनूच तो डिलिव्हरी दिवपाक जाय म्हणजे तांकां इलेक्ट्रॉनिक बिल दिवपाक जाय. आता थोडे जाण कितें करता हातीन हँड रिटन बिल दिता सोडटा. हेच्या पयलू आमी आनीक इन्फॉर्मेशन दिल्ली आनी ते अन्न म्हणल्यार जी गव्हर्मेंट हे आसा इन्स्टिट्यूट आसा गव्हर्मेंटाची स्पेस आसा ती स्पेस यूज करून हांगा सिलिंडर सप्लाय करता. कशी समज चल्ला सरकार तांकां सपोर्ट करता, डिपार्टमेंटान तांकां सपोर्ट करता जाल्यार गोंयकार कसो जगतलो. पयलूच म्हारगाय इतली वाडलेली आसा की गोंयकार कडेन आयज सादो सिलिंडर वगैरे दापट चिंतपाक जाय. सो आमची मागणी आसा की इन्व्हेस्टिगेशन जावची आनी तेजेर एक्शन जावची. आनी एक्शन म्हटल्यार अशें जावपाक जाय की बाबा दुसऱ्याक आनी परत हे रिपीट करपाक जायना. आयज हे सप्लायर आसा ते भायले आसा ते आपूण जावन सप्लाय करता, ताका पगार मेळटा ताजो एक्स्ट्रा पयसो हांव परत सांगता हेजो एक्स्ट्रा पयसो हे घेता. ते आमकां खबर आसा आमच्या भागांतूय सप्लायर जे कोण पावयता डोर डिलिव्हरी करता भायले आसा आनी ते हेजेर जोडटा, हेजेर डबल टिबल पयसो जोडटा आनी ते आपणाचें नांव जातलें. हांगा लॉस कोणाक गोंयकारांक लॉस. सो हे इन्व्हेस्टिगेशन बेगाचेर जावपाक जाय.